3 वर्सां पयलीं गोंयांत डिफेक्शन जालें आनी मडगांवचो जो डिफेक्टर आमदार आसा तो सगळ्यांक सांगता की तो डिफेक्ट जावन गेला कित्याक की ताका मडगांव डेव्हलपमेंट करपाक जाय आशिल्लें म्हणून. आतां कसलें डेव्हलपमेंट तें म्हाका खबर ना कित्याक डेव्हलपमेंट वर्क हांगा दिसून यो काय ना. काय तो सेल्फ डेव्हलपमेंटा खातीर गेला जें हांव सदांच म्हणटा. कित्याक थोडे वेळ पयलीं हांवें मॉडेल मारगांव पेजीचेर सोशल मिडियाचेर एक पोस्ट पळयलो. तातूंत तांच्यांनी एक इव्हेंट ऑर्गनायज केला साऊथ गोवा कलेक्टर ऑफिसान आनी त्या इव्हेंटाक मडगांवचो डिफेक्टर आमदार प्रेझेंट आशिल्लो. साऊथ गोवा कलेक्टर, साऊथ गोवा एसपी आनी नावेलीचो आमदारूय त्या इव्हेंटाक प्रेझेंट आशिल्लो. आतां सगळ्यान पयलीं हांव साऊथ गोवा कलेक्टराक एक प्रश्न विचारपाक सोदता की हो जो मॉडेल मारगांव आसा तो सेम मॉडेल मारगांव जो मडगांवच्या डिफेक्टर आमदारान 2021 जे म्युनिसिपालिटीचे पॅनल जिखोवन हाडिल्लो तो, काय हो दुसरो मॉडेल मारगांव आनी कोणाचो बी. दुसरें, आतां हो जो इव्हेंट जाला तो इव्हेंट प्रायव्हेट इव्हेंट जाला काय पॉलिटिकल इव्हेंट जाला. आतां प्रायव्हेट हांव म्हणटा कित्याक की डिफेक्टर आमदाराची थंय फूल फॅमिली तातूंत पार्ट घेतिल्लो इव्हेंटान त्या. आनी पॉलिटिकल म्हणटा कित्याक की एका पॉलिटिकल पार्टीचो थंय जे ऑफिस बेरर्स आसा ते थंय प्रेझेंट आशिल्ले. दुसरें, तांच्यांनी पळय जो इव्हेंट केला ताजी तांच्यांनी चार्जीस पे केल्या जाल्यार तांच्यांनी आमकां सांगचें. आनी कशें केल्या ते, फूल अमावंट पे केला काय 50% पे केला काय करूंकूच ना. ताची सगळ्यांत चड पॉसिबिलिटी आसा. आनी तिसरो प्रश्न हांव तांकां विचारपाक सोदता की हे जो इव्हेंट तांच्यांनी केला तो असो फाल्यां जर आनी खंयच्याय ग्रुपाक ऑर आनी खंयच्याय एनजीओ जे आसता ऑर आनी खंयचीय पॉलिटिकल पार्टी आसा तांकां करपाक ते दितले साऊथ गोवा कलेक्टर ऑफिसान. हे 3 प्रश्नाचें उत्तर आमकां साऊथ गोवा कलेक्टरान दिवचें. कित्याक की साऊथ गोवा कलेक्टर म्हणटा टॅक्स पेयराच्या पयशांचेर बांदला. ताजो असो त्या जाग्याचो मिसयूज जावपाक जायना. आनी हांव गोंयचे मुख्यमंत्री आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टराकूय रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी हाचे कॉग्निजन्स घेवचें आनी हाजेर इमिजिएटली कितें एक्शन जावची. आनी मेक शुअर की अशे जे गव्हर्नमेंटाचे जागे आसा जे टॅक्स पेयराच्या पयशांनी बांदल्या ते असले पॉलिटिकल फायद्या खातीर ऑर नेपोटिझम प्रमोट करपा खातीर फुडें यूज जावचे न्ही. कित्याक तो टॅक्स पेयराचो पयसो आनी तो कशाय कसो यूज जावपाक जायना.